भगवंत कुर्साचे कुरवे निवरांका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकण तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेई जाव. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवी तुझ्या पुता क्रिस्तान मनशा पोट घेतले आम्ही जाणा जाल्या ताच्या कष्टा आणि खुर्सा वरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आम्ही मागताव. त्यास क्रिस्ताच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सगळीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. उगडास दवर ये आंकवारी मरिये तुझी मजत मागलो तुझो आसरो सोदलो वा तुझे थंय विनवण्यो केल्लो केदीकच उपकार मेळा नासतना पाटी गेलो ना. याच विश्वासान प्रेरित जावन हांव तुझे सरशी येता. ये अंकवारीचे अंकवारी मुझे माये तुझे समोर हांव येता. तुझे मुखार हांव पातकी आणि दुखेस उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपरवा करी नाका पूण तुझे काकुळतीन म्हाका आयक आणि जाप दी आमेन. कीर्तन अविस्वर 130 आणि 8 साम चॅप्टर 138 सांगाता मेळून उसारून म्हणया. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दिता. तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता. तुझ्या मोगा आणि विश्वासीपणा पासत तुझ्या नावाक हांव अर्घा दिता. कित्याक तुझे नाव आणि तुझे उतर सगळा प्रास तुवें वर्ते केलाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आणि म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. संसाराचे सर्व राय तुझी स्तुती करू सर्वेस्परा. कित्याक तुझ्या तोंडांतली उतरां ताणे आयकल्यात. सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करू. कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. वय सर्वेस्पर भोव वर्तो तरी खालत्याचेर तो नदर घालता आणि गर्व्यांक पयस सावन वळखता. विघ्नांनी म्हाका वेळो घाल्यारी तू म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मनाचेर तुजो हात तू उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो. सर्वेस्परा
तुझो मोग सस्नाम तकता तुझ्या हाताचे काम अर्ध्यार सोडी नाकाय काळीज म्हणजे सर्वेश्वरा मोगली तुझी नाव तुझे वाकणता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी भोग तुझो करो आणि मैपासी खैता काळीज म्हणजे उतरा ऐकाताना राजा दिन वासले सर्वेश्वराची ती महिमा कितली वर्ती म्हणून वाकाळतेले तू बरो विश्वासी म्हण सगळ्याक परगडतेले सगळा प्रास्वते तुझे नाव संभ्रमन गायतले सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा गायता काळीज म्हणजे सर्वेश्वरा मोगली तुझी नाव तुझे वाकणता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी तुझो करो आणि मैपासी खैता काळीज म्हणजे क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यानो जेजू सांगाता जेजूचे आराधन करन जेजूच्या उतराचेर नियाळ करन आमचो दीस आमी सुरू करचो म्हळ्यार ताचे वरनी वर्तें बेसांव आमच्या जिवितान दुसरें ना मोगाच्यानो आमी नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर सोर्व संतांचें फेस्त आमी केलें सोर्व संतांचें फेस्त आचार संग मोगाच्यानो मुख्य जावन 2 उद्देश आसात एक उद्देश पयलो उद्देश सर्गा राजांत देवाची स्तुती करनासच्या हर एका संताक मान करूंक आमी नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर सोर संतांचें फेस्त आमी करता आनी सोर संतांचें फेस्त इगर्ज मातेन पवित्र आत्म्यान भरोवन तें आसा केलां कित्याक म्हळ्यार सर्गा राजांत पवित्र सभेन पासारले सांत आसात आनी पवित्र सभेन पासारी नासतना असले सांत मस्त आनी मस्त आनी मस्त आसात मोगाच्या पूण पवित्र सभा त्या संतांचो मात्र उडास करता लितुर्जीक वर्सा कोणा संतांक पवित्र सभेन पासारला सांत म्हूण सांगून त्या संतांचो आमी उडास करता सगळ्या वर्सा पूण हे सत जावन आसा की सर्गा राजांत सबार आनी सबार सांत आसात तांकां पवित्र सभेन पासारूंक ना आनी त्या संतांचो आमी मान करता नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर आनी दुसरो मुख्य उद्देश
सोर सांतांचे फेस्त करचो कितें म्हळ्यार मोगाच्यानो पवित्र सभा आशेता आमकां जागोवंक आमकां आपोवणें दिवंक की म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक बावतिज्म मेळिल्ल्या हर एका भावा भयणी तरणाटी भुरग्यांक सांत जावंक देवान आपयलां म्हणलें सत हर एका वर्सा नियाळ करन तें सत आपणावच्या खातीर पवित्र सभा सोर्व संतांचें फेस्त करता नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर. आनी आमी कोण नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर मिसाक गेल्ल्या सांतांचो मान करूंक देवाची बेसांवां जोडून घेवंक जर तर आमकां उडास आसा जाल्यार त्या दिसाचो वांजेल मोगाच्यानो तो 8 बागीपणा विशांत आसलो जावन आसा. जेजून ताचे दोंगरा वयले प्रसंग मातेवचो वांजेल 5वो अध्याय ताचे दोंगरा वयले प्रसंग जेजून सुरू केले 8 बागीपणा मारिफांत. तशें म्हळ्यार कोण आमी जेजूची पाटलावदारां ह्या 8 बागीपणांक आमी आपणायता आनी ह्या 8 बागीपणा प्रकार आमचें जिवीत आमी जियेता तर आमकां समेस्तांक सांत जावचें चान्स आसा. वय मोगाच्यानो त्या देखून आयच्या ह्या सकाळीं आमी नियाळ करूंक आशेता तें पयलें बागीपण जेजून आमकां प्रसंगाद्वारे कळीत केलां आनी हें पयलें बागीपण जावन आसा मातेवचो वांजेल 5वो अध्याय 3री वोळ आमकां तें पयलें बागीपण दिता आमकां सर्गराजाक पावोवंक. जर तर आमी हें बागीपण आमच्या जिवितांत कार्यरुपीत केलें जाल्यार खंडीत जावन आमकां सांत जावंक साध्य आसा. आनी खंयचें हें पयलें बागीपण मोगाच्यानो जेजू म्हणटा मातेवचो वांजेल 5वो अध्याय 3री वोळ आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी सर्गींचें राज्य तांचें. पळया मोगाच्यानो केदी व्हडली बासावणी जेजून आमकां फावो केल्या ह्या पयल्या बागीपणा मारिफांत. जेजू आमकां सांगता कितें आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी सर्गींचें राज्य तांचें. मोगाच्यानो आमी दुर्बळकाय म्हणटना सडावत जावन आमी चिंतूंक पडटा की हांव दुर्बळो हांव दुर्बळी म्हजे कडेन चड पयशे नात म्हजे कडेन रावंक एक म्हजेंच घर ना म्हजे कडेन आस्त बोदी कांय ना म्हजे कडेन भांगार रुपें कांय ना हांव दुर्बळी. ही दुर्बळकाय मोगाच्यानो जावंक पुरो संवसारी दुर्बळकाय. आनी जेजू केदाळा सांगता आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी. जेजून उलोवची दुर्बळकाय जावन आसा मोगाच्यानो मुख्य जावन आत्मीक दुर्बळकाय. आनी ही आत्मीक दुर्बळकाय म्हळ्यार कितें? आत्मीक दुर्बळकाय म्हळ्यार देवा मुखार हांवें खालतें जावचें. कसो तो सुंकागार टेंपलाक गेल्ल्या तो वळू ताणें कितें म्हळें हांव पातकी तुजे समोर उबें रावोंक हांव फावो न्हय. त्या सुंकागारान टेंपलाक गेल्ल्या तो वळू ताची आत्मीक दुर्बळकाय प्रकट केली. तो ताचें पातकीपण ताणें वळखून घेतलें. देवा मुखार तो खालतो जालो. आमी दुर्बळी म्हूण आमी जाणा जाय पयल्या सुवातेर आत्मीक संगतींनी मोगाच्यानो. कित्याक आमी जावंक पुरो आमचे पैकी मस्त जाणां ब्रदर प्रकाशाच्या चॅनलांत सकाळींचें मागणें करता दनपारांचें मागणें करता रातीचें मागणें करता अशें म्हणून
आमच्या काळजांत या आमच्या मतींत इल्लेशें गर्व आसा जावंक पुरो, जावंक पुरो इल्लोसो आत्मीक हंकार आसा जावंक पुरो, हांव दिसाक 3 फावटी मागणें करता, जावंक पुरो आमच्या पैकी मस्त जाणां सदां मिसाक वेतात, हांव सदां मिसाक वेतां, हांव तेर्स म्हणटा, अशें म्हणून एक आत्मीक गर्व या हंकार जावंक पुरो आमी प्रकट करना, पूण आमच्या मतींत आमकां आसूंक पुरो मोगाच्यानो. आनी आमच्या आत्मीक गर्वान आनी हंकारान आमी हेरांक ल्हान करता जावंक पुरो ना मोगाच्यानो. आमी कितलेय मागणें केल्यार, आमी कितलीय मिसां भेटयल्यार, आमी कितलेय तेर्स म्हळ्यार हे सकट आमी करिजेस म्हणा जायस, पूण देवा मुखार आमी खालते जाय. हांव एक पातकी मनीस देवा, म्हजें जिवीत तूं नंदन कर देवा, हांव एक दुर्बळो, हांव एक दुर्बळी देवा, तुजे मुखार तूं म्हजी काकुळट कर म्हणून आमी देवाक बोब मारलें जाल्यार आमचें जिवीत आयच्या दिसा आनी आमच्या जिविताचो हर एक दीस देव ताच्या 100 वांट्यांनी बेसावांनी आमकां नेटयतलो. आनी आमी केदाळा देव आमकां आपयता ताच्या गोपांत, त्या दाळा आमकां सर्गीचें रास फावो करन पासारी नातल्ली सांत आनी सांतिनी आमकां जावंक जेजू साध्य करतलो. आमेन. आता आमी 2 टेस्टिमनी आयकुया. एक भाऊ ताच्या कामाच्या थंय काम करतल्या एका चेड्याची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, आमच्या घरा तोटांत मशिनाचें काम करच्या एका चेड्याक दोळ्याक फातर लागून दोळ्याची दिश्ट गेल्ली. डॉक्टरा कडेन वेताना डॉक्टरान फकत 20% मात्र ताका दिश्ट मेळटलें म्हूण सांगलें. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर कळनासतना 2:45 तावन 4 o'clockच्या आराधना वेळार मागोवन आसलीं. आनी एका म्हयन्या भितरच ताची दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी. ताका आतां पयले वरीच पळोवंक जाता. देवान केल्ल्या येदा व्हड्या आजापा खातीर आमी त्या चेड्या पासत आनी ताच्या दोळ्याच्या दिश्टी पासत देवाक काळजांत तावन अर्गां दिता. सिराक चॅप्टर 38 verses 9. म्हज्या पुता, तूं पिडेन पडल्यार अलक्ष करिनाका, बगार सर्वेस्परा लागीं माग आनी तो तुका बरो करतलो. प्रेज द लॉर्ड. होन्ना वर्तावन एक भयण आपली वडमायच्या नातीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या वडमायच्या नातीची भलायकी बरी नातली आनी तांणी दिवान मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तेंचं उतर 2:45 तावन 4 o'clockच्या आराधना वेळार ती मागून आसली. आतां ताका देवान बरी भलायकी दिला आनी ती बरी जाल्ल्या पासत देवाक ती अर्गां दितात. दुसरी साक्ष तिच्या वडमायच्या जावयाची. ती म्हणटा तिच्या जावयाक काम करच्या वेळार वयर पडून घाय जाल्लो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी 2 पराच्या मागण्या वेळार ती मागून आसली. आतां ताच्या माथ्याचो गाय सुमार जाला आनी तो बरो आसा. देवान केल्ल्या येद्या व्हड्या बऱ्यापणा पासत सगळें कुटुंब देवाक काळजांत तावन अर्गां दितात. साम 119 verses 68. तूं बरो आनी बरें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Chapter 1 verse 37. Luka papani shubwartan aviswari oltis ani sat. Mogachanu disaiso आशीर्वादाचो बेसांव आसो आनी कृपेचो जावं दी. देव तुमच्या सांगात आसा. देव आमचो मोगकर्ते आसा. देव आमच्या लागीं आसा. एक ल्हानशी हांव टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचो काल दनपरां हांव लूट म्हणल्या शहरांत आसा. मोरी माय दिश्टी पडून जायते अजापां त्या आस्वातेर जावन आसा. हांव येवच्या पयले म्हाका एकल्यान सांगले टेस्टिमनी अशी आसली. म्हाका डॉक्टरान ब्रेस्ट कॅन्सर म्हळें आनी त्याच वेळार यात्रीपणेचो टूर आसलो आनी हांवें डॉक्टर सांगलें म्हाका 15 दिसांचे टायम जाय. कित्याक म्हणल्यार कित्याक म्हणल्यार म्हाका टेस्ट करता आसतना डॉक्टर म्हणलो इज मे बी 3rd stage अशें कितें म्हणा लागलो. आनी यात्रीपणे हांव ऑलरेडी बुक करून जाल्लें
आणि तसेच आम्ही काहीच डॉक्टराच्या उतराचे गमान दिवना आणि हांव यात्रे पयणान भायर सरले आणि सगळे म्हणजे पयण जावन हांव लुडदाक येता आसतना हांव त्या ग्रोट्टोले बसून मुरयेच्या मुखार दोळ्यान ती दुकां गळोवंक सुरू केल्या. माये तुवें आवय जावनच जाय. म्हजी कश्ट म्हजी गरजो तो कळीत आसा. म्हाका ही दोगां जाणां भुरगीं आसात. आज डॉक्टर एक म्हणटा तो आवय जावनच जाय. म्हज्या मागण्याक कान दिन आयली. म्हज्या दोळ्यान ते दुकां गळटे आसते, दोळ्यान ते दुकां गळटे आसते. एका तरेचें मोतीक समाधान. आणि ती बहीण म्हणा लागली की हांव थंय ग्रोट्टो कडेन मात्र न्ही, त्या शारा व्यतिरिक्त आसतना मोती एकदा तराची समाधान भोगूंक लागली. आनी म्हजे पयण काबार जाले. आनी एक 10 दिसांनी हांव डॉक्टराचो मेळटा आसतना डॉक्टर म्हणा लागलो की जस्ट कॅन्सर जावन आसा, वरी करची गरज ना, एक वेगळीचे वेगळी क्युअर जाताली. मात्र थोड्याच दिसांनी ल्हानशे ट्रिटमेंटान म्हजी सगळी पिडा मोरयेन हांव पयस केली. म्हज्या मोगाचेर हांव लूड शहरान भितर सरता आसतना म्हाका एक अशें बघून तिचो टेस्टिमनी उडा आसली. आनी भितर सरता आसतना हांव ग्रोट्टोडे वचूना. जस्ट ते शहरा भितर सरता आसतना एक मोती असली समाधान गी म्हज्या मोती कित्याक सगळे वचूंक सुरू जालें. म्हज्या दोळ्यांत तुका गळोवंक सुरू जालें. माय म्हजी मोगाळ आवय म्हज्या सांगात आसा. प्रत्येक तरा म्हज्या गरजेन ती पावून आसा. म्हाका वेंगमान ती आसा आनी जेजू लागीं म्हजी गरजो ती सांगून आसा म्हणलें. व्हरतो विश्वास म्हजे भितर म्हाका भोगूंक लागलो. मोगाचें न्हू, काल सगळो दीस आमी तुमच्या खातीर मागला. आतां मागया आमी. मोगाळा जेजू, आमी तुका अर्गायता जेजू. आमी तुका वाकणटा. हर एका वेळार प्रत्येक तरा अद्भुत अजाप करतो धनी देव सर्वंदर जीवदाता तूं जावन आसा. म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या राया आमच्या जिवितांत जायते समस्या आसा. आमी कितें मागला रे समस्या आमी जिवितांत दिसांनी सोडूनच आसा. भावार्थ आमकां वाडय सुम्या. आज भरोसो तुजेरच दवर. तुजे ते एक सर हांव कृपा बोळ सकत लाभय जेजू. देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट सतीच्या कुतांतरांत हांव सुटका लाभय. सुम्या तुज्या नांवान आज मागता आसतना कितलो कष्ट ते आसा, दोळ्यांत दुकां ते आसा, असमज बुडो आसा, भुरगीं तरणाटे विंगड विंगड रितीन सांबाळते आसा. सुम्या तुज्या लागीं परत म्हाका तांकां वाट दाखय जेजू. सगळ्या समस्या सोडय जेजू. तांचे तुजी दयाळ दिश्ट लाय. सगळ्या बंदकणिता सोडय. आयचो दीस आराम करता आसतना तूं आमच्या मुखल्यान वेतलो धनी जावन आसाय. पर्व समतोल कर, काश्यांचे फूड कर, लोंकडाचे आडमे मोडून येतलो सडवंदर जीवदाता तूं जावन आसाय. हे सुम्या आज आमचे कोणे माग म्हणला, कोणे पेटिशन बरोवन घाला. ह्या लायनीन कितले लोक आयचे मागणे आयकते आसा. तांची काळजां म्हणून उस वाडाय. तुवें उतराचे भरोसो आयचो दीस आराम करता आसतना तुमचो तांच्या सांगात रावन सगळ्या बंदकणिता सुटकारे सोडून प्राप्त कर म्हणून तुजेले परत मागता. आमीन. मोगाचें न्हू, आमी लूड शहरान कालतन आसा. तुमकां हांगा कॅन्डल लायटाचे ल्हानशे व्हिडिओ आमी घाल्ला आसा. प्ले करता आसतना हांव थोडी उतरां सांगता आसा. कित्याक ह्या सांजेच्या वेळार 8:30 वरां हांगा तेर चलता. सगळ्यांचे आतां कॅन्डल आनी विश्वासान भक्तीपणान मोरये मेले मागून आसा. तुमकां कळीत आसा कितले लोक जावं फुडो वेलांकणी लूद फातिमा आनी विंगड विंगड सुवाते वचून मोरये मायेची दैवी बेसांव अनुभव करण्यात आसा. वय म्हज्या मोगाचें ह्या दिसांनी तुमी हर एका यात्रेक पयणात आमी तुमच्या खातीर मागला. प्लीज मोरी माय तुमच्या सर गरजेक पावतली. आमीन. तशेंच आनी कळवणी जावन आसा 9702957091. प्रत्येक व्हॉट्सअप ब्लॉग्स आसा. कित्याक हजारो कॉन्टॅक्ट्स आसा. सुमार 40,000 कॉन्टॅक्ट्स आमकां आसा. 37 तशें म्हज्या मोगाचें दुसरे आमी लिंक दिल्या. आमचे टीम तुमकां लिंक धाडते आसा. प्लीज तातूंत जॉयन जावन ते स्टोर करून कितें आसता तातूंत तुमी कंटिन्यू करून ट्राय करा. अनाउन्समेंटिंगान डिटेल तुमकां ती सांगतली. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसन करपेन करून.
मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. जशी आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 9702 नंबर बंद जाला. त्या लागून एक नवे नंबर आमी तुमच्या मुखार दवरता. 8928547086 ते नंबर स्क्रीनाचेर आसतले. नंबर जावन आसा 8928547086. ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय म्हणले मेसेज धाडा. तुमकां आमी आमच्या ग्रुपांत जॉइन जावंक एक लिंक धाडटले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपांत जॉइन जातले आणि थंय तुमकां मॉर्निंग, आफ्टरनून, यूथ सगळे मागण्याचे लिंक तुमकां मेळटले. तशेंच आमचे पेटिशन नंबर हे जावन आसा 7204819075. तशेंच कॉलिंग हाचे नंबर हे 2 नंबरां जावन आसात. पयले नंबर 8828448361 आणि एक नंबर 7204062984 नंबर जावन आसा. तशेंच ब्रेस्तराच्या दिसा नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर विशेष आराधन आसतले सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाटे खातीर. 4 ते 6 वरां साक्रामेंट विनवणे खातीर आमी भायर दवरतले. 6:30 वरां 7 मीस, 7 ते 9:15 मुशेर अर्घ वाखाणी आनी तशेंच विशेष आराधन जण एकल्या तरणाटे खातीर आसतले. जण एकली तरणाटी भुरगीं बॉम्बेंत आसली, तुमकां जण एकल्याक वत्तायचे आपणे जावन आसा. हे या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. त्याच प्रमाणे फ्रायडे नोव्हेंबराच्या 7 तारखेर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल ह्या सुवातेर विशेष फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस आसतले. सकाळी 9 वरां तावन 2:30 वरां पर्यंत अर्घ वाखाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी विशेष तरान पवित्र साक्रामेंताचे आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. यासक आनी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. जण एकली भाव भयणी त्या सुवातेर येवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आज 2:45 ते 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन आसतले सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर. जण एकली भाव भयणी आमी आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. गोवांत डेनिस म्हणलो भाऊ आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताचो पुतू हायर स्टडी खातीर UK गेल्लो. ताचे शिकप बऱ्या भशेन जावच्या खातीर आनी बरे रिजल्ट येवच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड 2:45 ते 4 वरांच्या आराधना वेळार तो मागोन आसलो. तो आतां म्हणटा म्हज्या पुताचे रिजल्ट बरे आयला आनी ताका वर्क विजा आनी बऱ्यांतलें बरें काम UKंत फावो जालां. ह्या खातीर तो धन्यदेवाक काळजांतन अर्घां दिता. दुसरी तो टेस्टमनी दिवंक आशेता ताच्या मिवणेची. तो म्हणटा तिच्या बर्थ सर्टिफिकेट करेक्शन म्हळ्यार नांवाचें करेक्शन करूंक एडवोकेटा कडेन तांणी फायल दिल्ली आनी पेमेंट केल्लें. पूण 1 वर्स म्हणसर कितेंच जावंक ना आनी ती फायल काडून तांणी दुसरे गव्हर्मेंट ऑफिशियलाक सबमीट केलें आनी पेमेंट केलें. आनी त्याच वेळार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी 2:45 ते 4 o'clockच्या आराधना वेळार ती मागूनच आसली. एक अजाप म्हणल्या भशेन 1 म्हयन्या भितर तिची बर्थ सर्टिफिकेट स्टॅम्प लावन करेक्शन करून तांच्या हातांत मेळ्ळी. येद व्हडलें अजाप केल्ल्या खातीर ती देवाक काळजांतावन अर्घां दिता. आनी ताची तिसरी टेस्टमनी तो म्हणटा ताका किडनी स्टोन जाल्लें आनी जायते ताका त्रास जावन आसले आनी तो मेडिसीन घेवन आसलो आनी जायत्या डॉक्टरा कडेन तो गेल्लो तरी ताका कितेंच फायदो जावना. एका दिसा तो एका सर्जनाच्या थंय अपॉइंटमेंटाक गेल्ल्या वेळार त्या सर्जनान सांगलें तुजो किडनी स्टोन जायतो व्हड आसा, तुका ऑपरेशन करचें पडटलें. आनी त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालून परत वर्ड ऑफ गॉड विचारलें
आनी 2:45 4 o'clockच्या आराधना वेळार तो दिमयेर पडून ह्या किडनी स्टोनाचे ऑपरेशन सक्सेसफूल जावच्या खातीर मागून आसलो आनी देवान ताचें हें ऑपरेशन सक्सेस करून आतां तो बऱ्या भशेन आसा. ह्या पासत ह्या तिनी साक्षां पासत टेस्टिमोनी पासत तो देवाक काळजान तावन अर्गां दिता. साम 23:6 सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरान हांव सदांच रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव कामाच्या सोदनेर आसली आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव 2:45 4 o'clockच्या आराधना वेळार मागून आसली आनी विश्वास करूंक जायना तशें 1 म्हयन्या भितर म्हाका इस्रायलाची बरी विजा मेळ्ळी आनी हांव इस्रायल वचून आतां बऱ्या कामार आसा. देव विश्वासी, देव सोडून घालिना आनी सांडून घालिना. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. साम 23:1 सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना.